येवकार हा समृता खणगावकर. सुरवेकळाचे हेडलाईन्स. शेनवारा वास्को सड्यार कोयर उडोवपाचे सुवातेर लागलो उजो. मुरगांव पालिका कोयराचो प्रश्न तडीक लावपाक थारला अपेशी. समाज वावुरपी शंकर पोळजीन केला आरोप. सांताक्रूज वाठारांत आयतारा व्हडा उमेदीन मनयले पुरुमेताचे फेस्ता निमतान भाविकांनी चर्चीन वचून देवाचे घेतले बेसांव. गोंयांत 8 आनी 9 तारखेक पडटलो हलको पावस. जाल्यार कांय प्रमाणात हवामान उरतले सुके. हवामान विभागाचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शेनवारा सांजवेळार वास्को सड्यार कोयर उडोवपाचे सुवातेर उजो लागलो. लोकांनी प्रदूषण कित्याक खावपाचे? मुरगांवची नगरपालिका कोयराचो प्रश्न तडीक लावपाक अपेशीत थारला असो आरोप समाज वावुरपी शंकर पोळजीन केला. जाल्यार आपूण हे घडणुकेची चवकशी सुरू करतलो तशेंच सक्तीची कारवाय करतलो अशें मुरगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान सांगला. पळयात पुराय बातमी. शेनवारा सांजवेळार मुरगांवच्या सडा वाठारांतल्या प्लास्टिकच्या कोयराच्या डब्यात उजो लागलो. म्हायती मेळटकच वास्को उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार पावन उजो आटपात हाडलो. समाज वावुरपी शंकर पोळजीन कोयराच्या प्रश्नाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर एमएमसीक अपेस आयला असो आरोप केलो. फाटल्या वर्सांय अशीच घडणूक घडिल्ली आनी उजो पुरायपणान निवळपाक सुमार 6 म्हयने लागले हाची ताणें याद करून दिली. प्लास्टिक डंपात उजो लागल्या उपरांत विकारी धुंवर भायर सरता. हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर एमएमसी आनी ताच्या वांगड्यांनी बेगोबेग पावलां उबारपाची अशी तांणी मागणी केल्या. पळय, गेल्या वर्सा सुद्धा असोच सेम एक इन्सिडंट जाल्लो कितें आनी उजो पेटलेलो आनी तो उजो पालोवपाक कितलेशे म्हयने लागले आनी पालोवंक ना तो. आणि हे जे टॉक्सीक गॅसीस आहा ते ह्या मुरमुगांवच्या लोकांनी ब्रीथ केले. आणि आयज सुद्दां आमची म्युनिसिपालिटी जागी जायना. प्रिकॉशनरी मेजर्स कांय ना, प्लॅनिंग कांय ना. कित्याक जाता तर म्युनिसिपालिटी वर्कर्स आहा न्हू, कितें तांकां बाबड्यांक पेमेंट टायम टू टायम मेळना म्हणून ते बाबडे सारकें काम करनासतले कितें. आनी एक्चुअली दीस इज अ सिरियस मॅटर. मुरमुगांवान मेन प्रॉब्लम कोल आनी सेकंड प्रॉब्लम गार्बेज. आतां ही गार्बेज हँडलिंग हेंचे कडेन जायना. तुमकां खबर आसतलें कितले चेअरपर्सन येयले आनी कितले चेअरपर्सन गेले. कोट्यांनी पयशे मोडले तेंच्यांनी हे गार्बेज डंपिंग यार्डाचेर. हिशोब आनी कोत ना आनी विचारीत जाल्यार तेंचे कडेन हिशोब ना थंयसर. RTI सुद्दां मागली जाल्यार हिशोब मेळना कितें. आयज परत हांगा उजो लागलो आनी उजो इतलो पेटलेलो फायर डिपार्टमेंटाक हांव वालर दिता. विदीन 15 मिनिट्स ते हांगासर पावले. हांगासर एक लोकल कोणी फोन केलो ताका 15 मिनटां भितून पावून तेंच्यांनी तो उजो पालयला. आतां जस्ट खबर जाला आनी आतां हे म्युनिसिपालिटीचे एवढे वर्कर्स आहा ते मशिनान ती माती घालून ते आतां पालोवपाक ट्राय करता. हे सेम सिच्युएशन लास्ट टायम क्रिएट जाल्लेले आनी रातचे बिच्चे बीन जर जाले सपोज सगळें पेटोवन वयतले मरे. कोणाक पडोवन गेला. आयज जेन्ना गार्बेज हँडलिंग तुमी जर करतात न्हू ती गार्बेज हँडलिंग कवर जावपाक जाय सगळी. अशी ओपन हँडलिंग करपाक जायना. हे पोल्युशन कित्याक खावपाचें रे आमी? तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर हे कित्याक खावपाचें? म्हाका एक सांग, जेचे कडेन ही मिनिस्ट्री आहा न्हू तुमकां फंड्स येना रे. फंड्स येना. म्युनिसिपालिटी कडेन पैसे ना जाल्यार हांव सगळ्या कावन्सिलरांचे रेजिग्नेशन मागता. कितें रे चेअरपर्सनाचे रेजिग्नेशन मागता. तुमचे कडेन हँडल जायना जाल्यार हे उट सूट आमी कित्याक बेर करपाचें? आतां हो जो धुंवर आहा हे जे टॉक्सीक गॅसीस आहा ल्हान भुरगीं आमची ब्रीथ करतली. खंयच ना म्हटल्यार म्हयनोभर लागतलो ताका पालोवपाक. कित्याक गेल्या फावटी 6 म्हयने लागले. 6 म्हयने मायज. गेल्या फावटी पावस जेन्ना येयला न्हू तेन्ना ते पालवला. कितें ताका पालोवपाक हेंचे कडेन जावंक ना आनी हो धुंवर आयज सगळे सडेकार ब्रीथ करतले. सो हे नेग्लिजन्स कोणा खातीर? हे नेग्लिजन्स आयज हे जे पॉलिटिशियन आहा तेंचो लक्ष ना. कित्याक ते खंय बिजी आहा ते आमकां खबर ना. म्युनिसिपालिटीचो लक्ष ना. कोणाचे पडोवन गेले ना. आनी आमचे असले एक्टिविस्ट जेन्ना उलयतात तेन्ना मागीर तांकां वायट दिसता आनी आमकां टार्गेट करतात. मागीर जो मनीस थंय आसा वॉचमॅन आसता तो कोणाक हें करनात, कोणाक भितर घेनात. जेन्ना ती आमची गाडी आसा जाल्यार थंयसर भितर एंट्री आहा नाजाल्यार ताका एंट्री ना. पूण हांगा कशें आहा लोकांचें कशें आहा लोक आतां कितें रातचे चोरी आनी बिरेन उडयता. आमी खूब जाण धरला. इवन जर तान्या हॉटेला कडेन पळयात तुमी तो म्हाजो वड आसा. रातचे येता उडयता आनी वयता. मागीर ते त्रास कोणा? आमकां त्रास. कित्याक लोक मागीर एनजीओ बिनजीओ येता आनी मागीर बायट दिता. मागीर आमी काय करना ते लोक करता. पूण हे हितून स्ट्रिक्टली जावपाक जाय. हांवेंय सांगलां आबा आमच्या वॉर्डान कोणाक सांगलां कोणाची गाडी येयली आनी ते माती बिती उडयली कितें जाल्यार तुमी आमकां नंबर दिया कितें आमी तेजी कंप्लेन करूंक शकता. रातचे उडयतना आमकां कांयच कळना. म्हणून इतलेंच सांगता आबा फाल्यां कोणी हांगा येता खंयी खंयच्या वॉर्डान कोणीय उडयता जाल्यार तुम्ही आमकां मोबाईल नंबर द्या. विल टेक एक्शन. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगावकार आनी ओमकार देशप्रभू.
पुलीस हे देशाचे रक्षक हे सिद्ध केले कुंकळे पुलीस राजेश वेळीपान. कुंकळे पोयराबान एक चली जीव दिवपाक गेल्ले. पुलिसांक ताजी खबर लागली. पुलिसांनी ताजो जीव साल्वार केलो. चली मोबायलार आपूण जीव दिवपाची धमकी कोणाक दिताले त्या वेळार पुलिसांनी आयकल्या उपरांत पुलीस कॉन्स्टेबलान 1 किलोमीटर चलयेचो फाटलाव केलो. चलयेन पुलावयल्यान उडी मारली. पुलिसान उदकांत उडी मारून तिचो जीव वाटायलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आम्ही आसात ते कुंकळे पायराबान म्हण थंय आसा आनी ह्या पायराबानार आज एक चेडवान हांगा खंय तरी जीव दिलो. ह्या पुला वयल्यान उडी मारली आनी हे जे उडी मारली चली आसा हेका एक पुलिसेन वाचयले आनी खरेंच आज पुलिसेची तोखणाय करपाची गरज आसा. इतली तोखणाय की आज एक चेडवाची त्यांनी लायफ साल्वार केले. आता हेणी कित्याक जीव दिवपाक हांगा पावले तेजे सविस्तर म्हायती तुमकां आमी दितात. हे जे चली आसा हे कुंकळच्यान सायकलीचेर फोनाचेर उलयतले की कोणा कडेन उलयतले हे कांयच कळना की आपूण जीव दिवपाक वता म्हणून. हे जेन्ना पेट्रोलिंग करपाक जेन्ना PSI कविता रावत जे आसा हे मशिदी कडेन रावल्ले त्या टायमार हेणे तेगे संभाशण उलयत सायकलीन वत ते आयकले आनी तेणे आपल्याचो जो एक PC आसा हेका रोखडेच तेणी सांगले की बेगीन तूं ह्या चेडवा फाटल्यान वच. ते अशें अशें उलयले आपणें आयकले म्हणून. तो जो PC आसा वो त्या चेडवा फाटाफाट धांवत येयलो. जवळजवळ 1 किलोमीटर तो धांवत येवन ते चेडूं ह्या पुला वयल्यान उडी मारली. त्याच बरोबर त्या PCन ह्या पुला वयल्यान उडी मारून ताका जीव वाचयला. आनी त्याच बरोबर स्थानिक लोक जे कोण आसात हेय पावले आनी तेणी आनीक आमी सुद्दां हेल्प करून ह्या चेडवाक खंय तरी वयर काडले आनीक वयर हाडून हांगा तेजे पुलिसे रोखडो फर्स्ट एड केले ताका ट्रिटमेंट दिलो आनीक पुलिसे गाडयांत घालून ताका बाळ्ळीच्या हेल्थ सेंटराक सद्याक वेले कडेन आसा. हे पुलिसेची जे कुंकळे पुलीस आसा हेंची खरीच तोखणाय करपाची गरज आसा आनी तोखणाय करपा जाय तांकां एवॉयडूय दिवपाक जाय. कित्याक 1 किलोमीटर धांवत येवन ह्या चेडवाचो जीव वाचोवप हो व्हेरी डिफिकल्ट आसा. कित्याक इतले पयस धांवत कोणाच्यान जाता 1 किलोमीटर सुमार. पूण ह्या पुलिसेन आपल्याली जिवाची पर्वा न करता धांवत येवन ह्या पुला वयल्यान जी उडी मारली ह्या चेडवाक तेणी वाचयले कडेन आसा. सद्याक ह्या चेडवाची जी परिस्थिती आसा ही बरी आसा. सद्याक तेजेर बाळ्ळी हेल्थ सेंटराक उपचार चालू आसा. फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हे कविता रावत जे आसा PSI कुंकळे पुलीस स्टेशनाचे हे करता आनी तांकां एवॉयडूय मेळपा जाय म्हणून लोकां वटेन मागणी आसा. त्याच बरोबर त्या पुलिसे कडेन विचारया की तुवें कशें ह्या भुरग्याक वाचयलें तें. हय आतां कंडिशन कशें आसता तेजें? तूं एक पुलीस आसा कशें दिसलें तुका जीव पयलीं वाचोवचो? आज अशें करून हेजे मुखार अशी काम करतलो. हय आज जर हांगा तूं पावलो नासले भुरगे उरता आसले हय हय पूण तुवें उडी मारून काडले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. गोंयांत अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम चालू आसतना जायत्या वाठारांनी अजूनय वीज, फोन आनी इंटरनेट ओव्हरहेड लायनीचो आस्पाव आसा. पूण जेन्ना व्हडले ट्रक अशा वाठारांतल्यान वतात तेन्ना ते ओव्हरहेड लायनी चड करून मोडटात. देखीक केबल रस्त्यार हुमकळटा आनी येरादारी करप्यांक धोक्याचें थारता. खोल्ली जाल्ली अशीच एक घडणूक दाखयता आमचो रिपोर्टर सुभाशीश गोवेकार. पळयात. We are here at Kolli, one of the suburbs in Mapsa. However, despite being narrow roads in Kolli, we have seen multiple incidents of trucks, massive trucks passing through these narrow roads. Now in an incident seen tonight, massive container trucks were seen passing through this road, taking down overhead lines. Now when these trucks are not supposed to be allowed on such roads, have been seen often flying down these narrow roads. Now when confronted, these drivers claim to say that there were no such rules, they were not aware of any restrictions, and so according to Google Maps were allowed to pass through these roads. Now the danger that poses when these trucks ply is when they take down these wires. Now there have been several incidents in the past where bike riders have often been caught by these wires by the neck. Now when such incidents occur, it's often gone unnoticed. There haven't been fatal accidents fortunately so far, but there have been injuries reported. Now when we spoke to the drivers, a few locals confronted them, but there were no consequences or any fear noticed amongst these drivers. However, this has not been just a one-off incident.
it has been multiple incidents over a course of time. And so far, there have been no signboards, there have been no restrictions enforced by the police. However, as we have seen in this incident today, the driver simply strung the wires up through someone's house and have left the scene. Now this is something that authorities need to take notice of, and until they do so, this continues to remain a danger for the locals of Kholle. गोवा 365 खातीर सुभाशिश गोवेकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. गोंयांत 7 मेक वेंचणुको जावपाच्यो आसात. देखून उमेदवाराच्या प्रचारांक भर आयला. भाजपाचो नेटान प्रचार चालू आसा. कुंकळ्ळी ताजी भौशीक सभा जाली, जातूंत लोकांचो तांकां उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात. बोलो बोलो भारत माता की अब की बार जय हिंद. 60 वर्सां जाल्या उपरांत विरेटो उलयता. अरे राजघटना आमच्या तकलेर मारली म्हणून, आणि कोणाक सांगता रे कोंकणी कळना म्हणून. गोंयकारांनी सगळ्यांनी व्हिडिओ पळयला. राजघटना तकलेर मारली म्हणप हेचो अर्थ कितें? आणि दुसरो तो फातोर्डेंतलो उलयता, म्हाका कोंकणी शिकयता, अरे ताका प्रोटेक्ट करून वचूं नाका. त्या फातोर्डकाराकूय सांगता रे हो कुंकळ्ळेंतल्यान निवडून येयला, तेकाय सांगता. ताजोय बी ऑडिओ व्हायरल जाल्लो आसा. ह्या युरी आल्लेमावान कितें केला आणि त्या फातोर्डकारान कितें केला तेय बी तेणीच सांगलें म्हणून बरें जालें. आमकां सांगचें पडोंक ना. जो घटनेचो अपमान करता आणि ज्या पद्धतीत म्हणजे विजय सरदेसायन युरी आल्लेमाव आणि आल्लेमाव फॅमिलीन कितें केला हे तेणीच उघड केलें म्हणून बरें जालें. हांव सदांच म्हणटा की सगळ्या बायलां भितर तांक आसता म्हणून. ती घर संवसार चलोवपी आसूं नाजाल्यार ती काम करपी आसूं, ती सगळे आपल्याचें काम सामकें जबाबदारीन बरे प्रामाणीक रितीन सगळे तरेन करतात आणि ती घरय बरे भशेन सांबाळटात आणि कितें क्षेत्रांत बरे तरेन बसून काम करतात. आणि फक्त आमकां इच्छा शक्ती तर आसत जाल्यार सदांच आमकां यश प्राप्त जाता. आशावाद आसपा जाय आनी आत्मविश्वास आसपा जाय. हे आसत जाल्यार आमकां सदांच यश प्राप्त जातलें. आणि भारतीय जनता पार्टी बायलांक भरपूर प्रोत्साहन दिला, भरपूर आदार दिला. आणि तुम्ही पळयलां आसलें तांकां बायलांचें सशक्तीकरण केल्लें जाय. ताका लागून लोकसभेन विधानसभेन तांणी 33% आरक्षण दिल्लें आसा. आणि हांगा गोंयांत तांणी 50% दिला. म्हणजे खरीच ही अभिमानाची खरीच ही गजाल. स्वतःचे पर्सनल अटॅक केलो ना, पण युरी आलेमाव आणि पयर ह्याच सभा आसतानी अशें म्हणलें की आमकां कुंकळ्ळीकारांक एक भारतीय जनता पार्टीन भाड्याचो बैल दिल्लो आसा आणि हो भाड्याच्या बैलाक आपल्याक ताणें 200 मतांनी हारयलो. अरे तूं सांगता हो भाड्याचो बैल म्हणटा. हांव तुमकां सगळ्यांक याद करून दिवपाक पळयता, ह्या भुमीतले जे पूर्वज म्हजे आसात ते हुतात्मे जाल्ले आसा. 1583 भितर फर्स्ट रिवोल्ट जाल्लो ते आमचे पूर्वज आसा आणि त्याच्या कुटुंबातलो हांव मनीस आसा. हो भाड्याचो बैल जावपाक शकना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीष परब आणि मनीषा जाधव. ओडिपीत बेकायदेशीर गजालींक लागून लोबो राणेन राजिनामो दिवचो. लोबोच्या सगळ्या बेकायदेशीरपणाची चवकशी करची आणि ताजे आड आणि पीडीएचो आदलो अध्यक्ष फ्रांसीस सिल्वेरा आड यंत्रणांनी संपर्क साधचो काँग्रेसीन मागला. तशेंच भंडारी समाजान पत्रकार परिशद घेवन भाजपा विरोधात मतां मोडून काँग्रेसीक तेंको दिल्ल्याचें कळीत केलें. गोंय प्रदेश काँग्रेस उपाध्यक्षान आयज पणजेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन भाजपाचो आमदार मायकल लोबो आणि टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेंक उजरावन काडले. गोंयांतल्या मुंबय उच्च न्यायालयान कळंगूट, कांदोळी, आरपोरा, नागव्या आणि पर्रा हांगचो ओडिपी बेकायदेशीर गजालींची म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत लेगीत आडावन दवरला. सुनील कौठणकारान सांगलें. Just because of some changed equations, expert review committee report cannot now be pushed under the carpet or downplayed to reintroduce same ODP. हे हांव म्हणना. हे हायकोर्टाची जी ऑर्डर जाल्या 2 तारखेक तातूंत पॅरा 1 ऑफ द पॅरा हे क्लियरली मेन्शन केला. हाजो अर्थ कितें जाता? जस्ट बिकॉज ऑफ सम चेंज इक्वेशन. ही कसली चेंज इक्वेशन? ही इक्वेशन चेंज म्हणल्यार मायकल लोबो जेन्ना काँग्रेसीचो आमदार आसलो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसलो, तेन्ना विश्वजीत राणे ताका धमक्यो दितालो, बीजेपीचे सरकार ताका धमक्यो दिताले. मागीर रिव्यू कमिटी एक्सपर्ट कमिटी गठीत केली, तांच्यांनी फूल इन्व्हेस्टिगेशन केलें आनी तातूंत मायकल लोबोक इंडीक केलो. जेन्ना मायकल लोबोक इंडीक जालो आनी मायकल लोबोक कळ्ळें हें प्रकरण आतां भायर वता म्हणून, मायकल लोबो कडेन आनी कांय उपाय नासलो. मायकल लोबो बीजेपीन गेलो. मायकल लोबो बीजेपीन वतकूच सगळें आसा तशें पयलीं भशेन सुरळीत जालें, नॉर्मल जालें.
आनी हो एक्सपर्ट कमिटीचो रिपोर्ट जो आसा तो म्हाका दिसता विश्वजीत राणेन सालिगांव गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा पळय तातूंत खंय तरी तो घालो. सी वी आर डिमांडींग दॅट ही शूड रिजायन. तांकां जर मॉरल्स जर आसा, मॉरल्स तांकां डेफिनेटली ना, हे तांच्यांनी आपले कार्यकाळान आनी कार्यपद्दतीने दाखोवन दिला. बट वी आर डिमांडींग ऑन बिहाफ ऑफ पीपल ऑफ गोवा. This demand is not only on behalf of Congress party. We are making a strong demand on behalf of people of Goa that Michael Lobo on moral ground should resign or BJP should sack him immediately from the party and initiate necessary action against him, which I am sure BJP will not do any action कित्याक वाटो खूब जाणांक आसतलो. We are going to approach the agencies. We are going to do further thorough study in all these illegalities. खंय कितें कितें बेकायदेशीर कामाचे आरोप विश्वजितान सुद्दां ताचेर केल्ले CRZ व्हॅल्युएशन भरपुरा सगळें स्टडी करतले आनी जे कन्सर्न एजन्सीज आहा तांचे कडेन कंप्लेन करून हे गजालीचो पाठपुरावो करतले. भाजपा सरकार दर फावटी भंडारी समाजाक अमके दिला आणि तमके दिला म्हणटा, पूण खंय आणि कसली येवजण्यो दिला ते आमकां भाजपानच सांगचे. भंडारी समाजाक भाजपान आपल्या गोठ्यान आपल्या दावणीक बांदून दवरला, आमकां नंदीबैल करून दवरला अशें म्हणत पत्रकार परिशदेन अमित पालयेकारान भाजपाक उजरावन काडले. हे फावट काँग्रेस पक्षाक वेचून हाडया आणि राज्यात परत उदरगतीची पावलां मारया असो उलो भंडारी समाजान मारलो. तुम्ही बहुजन समाजाचेर उलयता, आमी भंडारी समाजाक हें दिले, आमी त्या समाज तुम्ही कितें दिले? ह्या सरकारान आयज येवपाक दर वेळार ह्या सरकारान, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ओबीसीचेर अन्याय केल्लो आसा. त्याच बरोबर जे ST आसा, SC आसा तांकांय रस्त्यार येवचें पडटा. पूण तो विशय आमी आयज घेयना. आयज ओबीसी विशय घेवन आमी जे इतले पॉयंट आसा, आनीक पॉयंट आसा ते आमचे दुसरे उलोवपी तुमच्या मुखार मांडटले. ज्या वेळार रमाकांत खलप लॉ मिनिस्टर म्हणून गोंयचे खासदार म्हणून दिल्लीक गेले आनी ताच्या नंतर लॉ मिनिस्टर जाले, त्या वेळार आनी ताच्या इलेक्शनच्या वेळार ताचो इलेक्शन एजंट म्हणून हांवें गोंयांत काम केल्लें. आनी ते जेन्ना लॉ मिनिस्टर म्हणून दिल्लीन आसले तेन्ना गोंयचे डेस्क हांव धर्मा चोडणकर तत्कालीन जनरल सेक्रेटरी त्या पार्टीचो हांव काम पळयतालो. आनी रमाकांत खलप हे जे एक नेतृत्व आहा, एक जी लिडरशीप आहा, त्या लिडरशिपीक आज तरी म्हाका दिसता गोंयान कोण चॅलेंज करे सारकी लिडरशीप ना. आमचे जे 19 OBC कम्युनिटी जे आहा तितलो एक घटक शिवकर्माचार्य मेस्त म्हणटा ते ह्या आमच्या OBC खातीर मेळपाक खरें म्हटल्यार आमच्या गिरीश बाबान खूब प्रयत्न केले. 2006 खात्याच्या प्रयत्नान आमकां OBC आमकां मेळिल्ले तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लो. हांव मागना OBC समाजा कडेन किंवा गोंयकारां कडेन की तुमी घलपाकच मत मारा म्हणून किंवा आनी खंयच्या उमेदवाराक मत मारा म्हणून. हांव मागता गोंयकारां कडेन की विचार करा की आज जे नॉर्थ गोंयचे उमेदवार आसा श्रीपाद भाऊ, आमी एक मनीस म्हणून तांचो सदांच मान करता, पण एक राजकारणी म्हणून आज तांकां भारतीय जनता पार्टीन जो लाचार करून दवरला आनी भारतीय जनता पार्टीची लाचारी म्हणून जो तांकां आज उबो केला कारण पर्याय ना म्हणून. आनी बहुजन समाज, मोर पर्टिक्युलरली भंडारी समाज, जाका भारतीय जनता पार्टीन सदांच आपल्या गोठ्यान आपल्या दावणीक बांदून दवरला आनी आमचे कांय नंदीबैल आसा आनी आमकां नंदीबैल करून दवरला, ही परिस्थिती आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, विन्सन रोजारियो, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. वार्षिक पद्दतीन ओंदूय सांताक्रूज वाठारांत आयतारा पुरुमेताचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. फेस्ता निमतान कितल्याशाच भाविकांनी चर्चीन वचून देवाचे दर्शन घेतले. ह्या फेस्ताक गोंयचे घरगुती मसाले आनी हेर खाणाय विक्रेक आसा. पळयात फेस्ताचे कांय खीण.
आमचे सगळे गावठी आम्ही आता 20-25 वर्सां जाली करता. हां मसालो मिरसांग हाडटा, आमटाण हाडटा, अळसाणे, मेरडे, तांदूळ उकडे, सोलां, तेल खोबऱ्याचे सगळे घेवन येतात. अजूनही येता लोक पयलीं येताले तशे व्हरपाक. हय कशें परवडटा? परवडटा ल्हान येयल्यार कितें करतले, ल्हान करूंक जाय, पोट चलोवंक जाय न्हू. मिरसांगो बी लायता न्हू, ते काडूंक जाय, सुकोवंक जाय, वेचूंक जाय. मानाय तितके लागना, कामिरात लागता चड. 500 रुपया कामीर आनी मानांक वचा. आमी कश्ट करून येयला करता. आम्ही मसालो घेऊन म्हापशेसून येयला तुमकां लागून. आम्ही वर्सा येता. आता माझी केस पिकला, ल्हानपासून असले ल्हान आंकवार असले तेन्नासून येता हांव. हय सांताक्रूज. आनी कितें मसालो कितें हाडटा? सगळो मसालो हा सेपरेट गोंयचो काडूनय दिता. नुस्त्याच्या कडयेचो म्हण, रोसाचो म्हण, चिकनाचो, मटनाचो सगळो काडून दिता हांव. आता तुम्ही काडून दिता जाय जाल्यार. आणि किती सांगपाय तुमकां आतां म्हारगाय वाडल्या? हय जाला म्हारगाय. तरी येता तर येऊ, म्हाजो धंदोचो म्हारग असलो जाल्यार म्हाका विकूंकूच जाय. आमी हे सगळे रोयता, थोडे थोडे आमी विकते घेता. आमी आदीं थंय इगर्जे कडेन बसतालीं, ते आतां आमकां सरान हांगासर दिला बसता. तेन्ना आमी हांगा हय थंय बसतालीं आदींसून. 50 वर्सां अदीक जालीं. आवय बापूय आमचो हें जालो तितल्यान आमी हो धंदो करता. आमकां आनीक काम धंदो ना. आमी कामेऱ्यां घालता, कितें करता आनी हें सगळें आमी हाडटा आनी थोडे थोडे विकतें घेता. म्हणून आमचें पोट आमी चलयता. आमच्या भुरग्यांक जाता, थोडें लुकसाण जाता केन्ना केन्ना, थोडो फायदो जाता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, समरिता खणगांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया फुडल्यो खबरो. IPLांतल्या उन्मादाचो फायदो घेवपा खातीर डबल ट्रबल स्पोर्ट्स क्लबान दिवचल प्रिमियर लीग ही थळावी क्रिकेट सर्त घडोवन हाडल्या. ह्या वाठारांतल्या तरणाट्यांक क्रिकेट प्रतिभेक एक माची दिवपाचो हेत ह्या लिगाचो आसा. दिवचल नगरपालिका वाठारांतल्या 120 प्रतिभावान खेळगड्यांची बोली लावपाक 10 पंगडांनी वांटो घेतलो. 2 दिसांची ही सर्त 18 आनी 19 मे दिसा दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर जातली. IPL फॉर्मॅटाचे अनुकरण करून तळागाळातल्या पावंड्यार ह्या खेळाचो प्रचार करताना भाग घेवप्यांमदीं स्पर्धात्मक भावना निर्माण करपाची आस्त आयोजकांक आसा. आमी येता ते 18 आनी 19 तारखेक डबल ट्रबल हो दिवचलचो एक नामवंत क्लब. आमी IPLच्या धर्तीचेर एक सर्त आयोजीत केल्यात क्रिकेट मोग्यां खातीर आनी आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो दिवचलकारा कडल्यान. 10 वेगवेगळे ओनर्स हांगा आयले. हांगा प्रॉपर ऑप्शन जाले. दिवचलच्या सगळ्या खेळाडू, नवीन जे खेळाडू आसात तशेंच आदले खेळाडू आसात तांकां हातूंत आपली कला दाखोवपाक मेळटली आनी तातूंतल्यान आनीकूय सर्ती घडटल्यो अशी आमी आशा बाळगता. ताच्या खातीर तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की दिवचलच्या आयकॉनीक अशा शिवाजी ग्रावंडार येता ते 18 आनी 19 तारखेक डबल ट्रबल दिवचल हांच्यांनी आयोजीत केल्ल्या ह्या सर्तीक तुमी येवचे आनी व्हड्या उमेदीन क्रिकेटची जैत करचे. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीष परब आनी संगीता ओली. गोंयांत 8 आनी 9 तारखेक हलको पावस पडटलो. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. जाल्यार कांय प्रमाणात हवामान सुकें उरतलें पूण मळबात कुपां दाटपाची शक्यताय आसा. देखून उश्णताय वाडटली. भलायकी सांबाळपाचो सल्लो IMDन दिला. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 34 आनी 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.